like, subscribe and get notified. The Sarpanch of Mirabag was escorted out by police after the villagers refused to allow the Panchayat members to leave the office. People had gone to meet Sarpanch Chinmay Naik over the Mirabag Bhandara issue. The Sarpanch failed to give a clear assurance regarding their demands. While she reportedly stated that she was ready to sit in protest along with the villagers, she clarified that she would not be able to continue for the entire day. Villagers also said that the Sarpanch has not clearly stated whether she fully supports their agitation. Hence, the protesters decided that they will take morcha at MLA's house on Wednesday. आता तो फोन घेवपा ना हे आमकां खबर आहा कित्याक आतां जे हातपाय मुयल्यात तेंगे हातपाय कळना तेन्ना कशें करता आमी आज रातभर भायर न्हिदता तुमी खंय न्हिदपाचें खंय बसपाचें तें तुमचें तुमी ठरयात आज आनी पळय लोक जमल्यात आज तुमकां हांगा डिस्टर्ब नाका न्ही तुमकां त्रास जाता न्ही आमी भायर आज रातभर न्हिदता करा तुमी कितें करपाचें अशें न्ही सारकें आतां हें उत्तर बरोबर आसा न्ही पळय आतां तो आमचें डिसिजन न्ही एक डिसिजन घेवपाक कारणीभूत तुमी हें आमचें न्ही तितून कारण तुमी आसा तशें म्हणनाका हें तुमचें डिसिजन म्हणनाका आमी जें डिसिजन घेता हें घेवपाक कारणीभूत तुमी आतां तेजे पळय हातपाय मुयले तो कसो घेवपा ना हरशीं तो कितें रेबीन कापाय तो फोन करून येतालो तो हेजे कडेन मिरबागा कितले फाटी येयलो तो तेणें संडासून सोडूं ना तेजे वचून रेबीन कापले तेंचो निमरावाका विचार ह्या लोकांक ना जाल्यार आनी आज हे परिस्थिती आमकां ओडोवन तो एकमूळ थंय रावतलो तें पॉसिबल ना आमी भायर न्हिदतले तुमी कितें करपाचें तुमी ठरया कळ्ळें पूण आयकत हेंचे मुखार जें कितें जातलें पळय पंचायत मेंबर सगळे पंचायत आनी पंचायत मेंबर आनी आमदार सगळे जबाबदार आसतले इतलें लक्षांत दवरा तुमी हें रिकॉर्ड जालें मरे हें डिसिजन मरे आमचें आतां कित्याक हांगा चळवळ करून कावळ्या शाळा आमकां नाका आमकां उत्तर जाय तुमकां आमी उदोळच्या समजोवन सांगता तुमी कांय हालचाल करपाक तयार ना फक्त ताकती वापर करून आमकां भायर मारपाक सोदता तुमी हें कितें आमी बरे भशेन सांगता न्ही तुमकां रिक्वेस्ट करता न्ही आमी एक तरी हालचाल केला कांयच ना बीजेपीचे अत्याचार करताले हांव ताका उत्तर दितालो तशी न्हू मागे बीजेपी आमगेर हिंदुवादी म्हणटाले पण आज आमचे हिंदुवादी खंय उरली ही बीजेपी आमकां वशाट घालून बीजेपी सांग म्हाका सोंपलें तुमची वाट तुमकां आमची वाट आमकां जर तुमी आमकां जर आमी जाय आतां अजून पर्यंत जाय जाल्यार विचार करा अजून तुमची वेळ गेली ना जागी जाया परत जागी जाया आमी आज सकाळी न्याय दिलो तुमकां आमी सकाळच्यान ते पंचायत बॉडी कडेन आमी डिस्कस करता उलयतात लास्टाक पुलीस फोर्स हाडलो मामलेदार हाडलो जें कितें हाडपा तितलें सगळें हाडून जालें पूण आमकां समाधानकारक तेंचे कडेन उत्तर मेळोना तेन्ना आतां तिका सरळ सांगलां आमी भायर आज रातभर आमी भायर रावतले तिका सांगलें गांवकाराला सांग गांवकाराला खंय फोन चलना किंवा तेजे तो हात उखलुपा तेजे हातपांय मुयेले तो फोन हाती घेवपा तेजी परिस्थिती ना तेजी बिकट परिस्थिती आसा
अशी ते जाले कडेन आसा तेन्ना अशें दिसलें आतां आमकां वाली कोण ना. आज पळय हे लोक जनता पळय आज हांगा आसात वाली कोण ना हें तेणी आज प्रूव करून दिलें. ना पंचायत मेंबर ना सरपंच ना आमदार हे परिस्थिती जाला. तेन्ना आज हे हांव सगळे गोंयच्या लोकांक आव्हान करता पळयात आमची परिस्थिती कितें जाली पळयात. आज आमकां वाली कोण ना कोण न्याय दिवपाक शकना कांय ना. वयल्यान दबाव तंत्र हाडून आमकां खंय तरी आमकां प्रेशरायज करून आमकां तितूच्यान भायर काडपाचो प्रयत्न करता. पूण आमी एक सांगतात मरतले पूण हे बंदरे खातीर लढत जातले. आनी आज जे आमी हांगा बसतात हांगा आज रातचे न्हिदतले आज कोणाची जर आमकां कोणाक कितें जालें जाय तेची जबाबदारी हे पंचायत मेंबर सरपंच आनी आमदाराचो आसतले. आनी आमी गणेशा सांगूंक सोदतात आज आमी हांगा मोर्चा हाडला तूं सुटपाना तुझी घराकडे अशेंच आमी आंदोलन करून बसतले रात दीस बसतले. पळया तूं कितले पसून तूं लिपोवन रावतलो तितले पसून तुजी आमी पाड सोडपाना. खंय आमी तुजी बंगल्यार जाल्यार बंगल्यार येतले खंय जाय तितले पूण तुमकां आमी सोडची ना. तुमी समजला आमकां हांगसर तरासा हाडून आमचे हे जे लोक येताच्या नांवान जे लोकांक फोंडा घालपाक बंदार हाडून तुमी सुशेगाद एसी रुमान न्हिदतले आनी आमकां रस्त्यार न्हिदतले म्हणून प्रयत्न करताले हे तुमकां आमकां यश येवपाक दिवची ना. तुमकां कितें दाखोवपाचें तें आमी सारकें दाखयतले.